Isaiah chapter 46. बाबिलोनियेचें घडटां. बेल आपटोन पडटा, नेबो थपकटोन बसता, तांच्यो मुर्ती जनावरांचेर घालतात, ओजीं वाहितात त्या मनजातीचेर, तीं ओजीं वाहून ह्यो मनजाती थकतात तोमतात. तीं सगळीं थपकटोन बसतात आनी आपटोन पडटात. कोणाच्यानूच हें वजें काडून उडोवंक जायना. तीं आपुणूच परदेसांत गेलीं. जाकोबाच्या घराण्या म्हजें आयक, इस्रायलाच्या घराण्यांतल्या आख्ख्या उरलोल्या जोम्या म्हजें आयकून घेयात. तुमच्या जल्मांत हांवें तुमकां सांबाळ्ळ्यांत. आवयच्या कुसव्यांसून हांवें तुमची काळजी घेतल्या. तुमचे म्हातारे पिराये पर्यान हांव तशेंच करतलों. तुमचे केंस पिकोसर हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलों. आदीं केलां तशें, आदीं तुमकां सांबाळ्ळ्यांत तशींच खूद हांव तुमकां उबारून व्हरतलों आनी तुमचें तारण करतलों. कोणा लागीं तुमी म्हाका सर करशात? कोणा सारको म्हूण तुमी म्हाका धरशात? त्याच पावंड्यार आमकां धरूंक कोणा सारको म्हाका करशात? तीं आपले पोतयेंतलें सदोल हातान भांगर काडून दितात, रुपें जोखून दितात, एका शेटीक मजुरी दिवन हाडटात आनी ताचे कडली एका देवाची मुर्ती करून घेतात. मागीर तिका पांयां पडटात आनी तिची पुजा करतात. तिका खांदार मारून व्हरतात आनी तिका तयार केल्ल्या जाग्यार उबी करून दवरतात. त्या जाग्या वेली तिच्यान आलोंक दलोंक जायना. वायटा विघ्नान कितलोय तिका उलो मारशी ती तुका जाप दिच ना. आकांताक सांपडलेल्या कोणाकूच ती सोडयना. हें मनान धरात, पापयांनो, आनी चीत दियात. हाचे विशीं तुमच्या काळजांत नियाल करात. आदल्या काळांच्या घडण्यांचो उगडास करात. हांव एकलोच देव, दुसरो आनीक देव ना. म्हजे सारको आनीक कोण ना. फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक थावन सांगून दिलां. जें अजून घडोंक ना तें हांव आदींच कळीत करतां. म्हजी येवजण शाती पावतलीच अशें हांव सांगतां. म्हाका जाय तें हांव करतलोंच. उदेंती थावन हांव एका सावळ्याक आपोवन हाडटां. पयशिल्ल्या देसा थावन म्हज्या विंचलोल्या मनशाक उपजयतां. हांवें सांगलां तें हांव करतलोंच. हांवें येवजिलां तें हांव शाती पावयतलों. तुमी उर्मोट काळजाच्या मनशांनो, दोळ्याच्या नितिवंतपणा थावन पयस आसलोल्यानो, म्हजें आयकात. म्हजी न्हीद हांव लागींच हाडटां आनी आतां पयस ना. म्हजें तारण आनीक काळव करचें ना. म्हज्या तारणाचें हांव सियोनाक दान करतलों आनी म्हजी महिमा इस्रायलाचेर परजळ लायतलों. देवाचें उतर हें.